वर्गी यात ब्लेसिंग टाइम मुखान मोगाच्या बाबा आणि बहिणीनो जानेवारीची 20 आणि 9 तारीख ब्रेस्तार 2020 आणि दिसपोट्या मिसाची वसपा आणि कीर्तन आज भगवंत आर्केंजला गिरलानी कर्मेली तांकवारांचे स्मरण करता तशें दिसपट्टे कब्रे पत्रांचो दीस आचरण करता पयले वसाप सामुएलाच्या दुसऱ्या पुस्तकांतले अध्याय 7 ओळ 18 उपरांत दावीद भितर सरलो आणि सर्वेस्परा मुखार बसलो. ताणे म्हळें, सर्वेस्परा म्हज्या धनिया, तुवें म्हाका हांगा पर्यंत हाडूंक हांव कोण आनी म्हजें घराणें कसलें. तरी सर्वेस्परा देवा, हें लेगून तुका कांयच न्हय म्हूण दिसलें. तुवें तुज्या सेवकाच्या घराण्याच्या फुडारा विशीं बसवण्यो केल्याय. सर्वेस्परा देवा, हें तूं एका मनशाक कळीत करताय. इस्रायल तुजी परजा, ससनाक तुजी काशा परजा म्हणून तुवें थारायलाय. आनी तूं सर्वेस्परा तांचो देव जालाय. तर सर्वेस्परा देवा, तुज्या सेवका आनी ताच्या घराण्या विशीं केल्ली बसवणी सदांच तीर सांबाळ आनी तुवें सांगलाय तशें कर. तेन्ना तुजें नांव सदांकाळ वर्तें जातलें आनी मनीस म्हणटले, दळबारांचो सर्वेस्पर इस्रायेलाचो देव. आनी तुज्या सेवका दाविदाचे घराणे तुजे मुखार तीर रावतले. दळबारांच्या सर्वेस्परा इस्रायेलाच्या देवा, तुवेंच तुज्या सेवकाक हें उगडापे करून म्हळाय. हांव तुका एक घर बांदतलो, देखून तुजो सेवक तुका हें प्रार्थना करूंक धैर्य घेता. सर्वेस्परा म्हज्या धनिया, तूं देव आनी तुजी उतरां करी. तुवें तुज्या सेवकाक ही उदार बसवणी केल्याय. देखून दयेन तुज्या सेवकाच्या घराण्याचेर आशिर्वाद घाल आनी अशें तें सदांकाळ तुजे मुखार तीर रावूं. कित्याक तूं सर्वेस्परा म्हज्या देवा उलयलाय आनी तुज्या आशिर्वादान तें ससनाक आशिर्वादीत जातलें. देवाचे उतार हें देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. ताच्या बापा दाविदाचे सिंहासन सर्वेस्पर देव तुका ताका दितलो. सर्वेस्परा दाविदाचो उगडास कर, ताची कश्ट वांट विसर नाका. सर्वेस्पराक ताणें सपूत दिल्लो, जाकोबाच्या बळवान देवाक आंगवण केल्ली. सर्वेस्पराक एक जागो सोदून काडल्या बगार जाकोबाच्या बळवंत देवाक एक निवास मेळ्ळ्या शिवाय म्हज्या घरांत हांव भितर सरचो ना. म्हज्या विशेवाच्या हांतोळणार आड पडचो ना. म्हज्या दोळ्यांक न्हीद, म्हज्या आसल्यांक जेम दिवचो ना. श्लोक. ताच्या बापा दाविदाचे सिंहासन सर्वेस्पर देव ताका दितलो. सर्वेस्परान दाविदाक सपूत घालून उतार दिल्लें. हे उतार तो मोडचो ना. तुज्या पुताक तुजेच कुशीच्या फळाक तुज्या सिंहासनार हांव चडयतलो. श्लोक. ताच्या बापा दाविदाचे सिंहासन सर्वेस्पर देव ताका दितलो. तुज्या पुतांनी म्हजो सल्लो सांबाळल्यार आनी हांवें दिल्ले उपादेश पाळल्यार तांचेय पूत तुजे सिंहासनार चडतले आनी सदांकाळ राजवट चलयतले. श्लोक. ताच्या बापा दाविदाचे सिंहासन सर्वेस्पर देव ताका दितलो. खरेंच सर्वेस्परान सियोन शेर विंचून काडलां, थंयच आपणाचो निवास म्हूण ताची कुशी जाल्या. हो म्हज्या ससनीक विशेवाचो निवास, हांगा म्हजें बिडार करूंक हांवें येवजिलां. श्लोक. ताच्या बापा दाविदाचे सिंहासन सर्वेस्पर देव ताका दितलो. उद्गार. हालेलुया, हालेलुया. तुझे उतार म्हज्या पावलांक एक दिवो, वय उजवाड म्हज्या वाटेचो. हालेलुया. मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता अध्याय 4 ओळ 20 आणि 51. आनी उपरांत जेजू तांकां सांगा लागलो, दिवो हाडचो कळशा पोंदा वा काटये पोंदा दवरूंक वे. तो हाडून दिवटोनेर दवरचो नाय वे. कित्याक लिपोवन आसलेले कितेंच परगट जायनासतना उरचें ना आनी गुपीत सांबाळलें उजवाडाक आयिल्ल्या करीत रावचें ना. आयकोंक कान आसात तो आयकोंक. आनी हेंय तो तांकां सांगा लागलो, तुमी आयकतात तें कितें म्हणलें सत्रायेन वरया. खंयच्या मापान तुमी हेरांक मापतात, त्याच मापान देवी तुमकां मापून दितलो आनी चडच तो दितलो. जाचे लागीं आसा ताका चडीत दितले आनी जाचे लागीं ना ताचे लागीं आसलेले इल्लेय काडून व्हरतले. देवाचे उतार हें. ओकानी तुका क्रिस्ता.